Go start. So today we have come here to actually meet the director of Panchayat, but we have been told that the director of Panchayat hasn't come here. So now, I mean, we have got no other alternative but to address the press. आज जाला कितें 2 फेब्रुवारीन आमचे ग्राम सभा जालेले आनी ते सगळे डिसऑर्डर जाला म्हणटा पळय ते आमी ते मेन्शन केलां डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन आनी ताका सांगलां मातशें तुमी कितें सोल्युशन काडा म्हणून ओ either address the issue or make amendments so that these issues do not happen in other panchayats also. पण हे असले issues continue झालेले आसा. The issues of Gram Sabha. Overall Gram Sabha. What happened in our Gram Sabha is also happening in other Gram Sabhas. So your Gram Sabha like where? Which Gram Sabha? Panchayat Gram Sabha. Which Panchayat committee? Santa Cruz. What happened? Okay, what happened in Santa Cruz Gram Sabha is also happening in other. That is what we saw, and that's the reason why we thought, like, taking up her issue, we would also address other issues that which are taken up in other Gram Sabhas. Now it has been 2 months that ELSA has addressed a letter to the director of Panchayats, but there has been no outcome of it completely. It's put on silent mode. What has been put on? Besides, she has also asked for the information under the state level empowered committee at the Gram Panchayat development plan. So she has got information that they have not even had a meeting. So accounts have not gone to the state level empowered committee from our Gram Sabha, from our Panchayat. There. The director of Panchayats seems to be running away from these issues. For what reason, we don't know. Maka dista ye panchayatin posla, ye sarpanch and deputy sarpanch posle ayani. Kida complaint diun to tumi address korina. Zara ye office kore itla fayda kide lokaku. Ye fayda apna. So what I am trying to say is, the deputy sarpanch and the sarpanch are threatening us. Go to the court, manda. Anything, go to the court. So, Makadista, go to the court. Why? Because our director of Panchayat is going to keep quiet. And therefore, we have got no other solution but go to court. Anna, our Munuk Sutta, to me, book Shapla 600 pages of the rules and regulations of the Gram Panchayat, which has been 1994, to me rules and regulations published केलेला ते तुम्ही पिजून बाळगल्या, because it makes no sense if the director of Panchayat is sitting down over so many things and not taking action. Then I think next time what we will do is we will bring the whole rules and regulation book here and ingasar uza घालतले आम्ही आता threaten करता that we will bring that book and put fire to that book here only and tell and give a clear call to the director of Panchayat. You either act or
we are going to burn that rules and regulation book. हॅलो, आय एम एल्सा फर्नांडीस. आमच्या सांताक्रूज गांवांत 26 फेब्रुवारीचेर ग्रामसभा जाली. इट वॉज अ संडे. आनी त्या ग्रामसभान पळय कितें मिसयूज ऑफ पावर जालो आनी ऑल द अब्यूज एंड थ्रेट्स वीच हॅपन देर. दुसऱ्या दिसा हांवें कंप्लेन बरयलेली आनी ती कंप्लेन गेलोली BDOक आनी DOPक. सो आतां कितलो म्हयने जाले ते तुमी इमॅजिन करा. फेब्रुवारीचें कंप्लेन. BDOन तेजेर DOPन म्हटलें BDO तूं कर. BDOन तेजेर कितें तरी रिपोर्ट केला. नो एक्शन हॅज बीन टेकन. आनी BDOन परतें DOPक माग केला, आतां तूं कर. म्हणजे हें हांव कर तूं कर, हांव कर तूं कर. एक्शन कांय ना. सो एक्शन कांय ना हेजो मिनींग कितें जाता की फाल्यां तर हांव सिमिलर सिच्युएशनान ग्रामसभान वयता, म्हाजेर एटॅक जातालो. सो इफ नथींग हॅज गॉन रॉंग, देन what is the use of all this system? What is the use of director? आमी डायरेक्टराक आतां ही सगळी लेटरां 7 तरी इश्यू पेंडींग आहा. हें केलेलें आमी सगळे म्हाजें पर्सनल कंप्लेन हांवें दुसरेच दिसा केलेलें ग्रामसभा जावन. हें लेटर केलां आमी सगळ्या ग्रामसभाची सिमिलर कंप्लेनां घेवन सगळीं मल्टिपल इश्यू घायलेले हितून. हें आतां आमी बरयलां खंयचे तारखेर 13 तारखेर एप्रिलाचेर. आयज ताका 2 म्हयने जाता. हेजेरूय कांय एक्शन ना. सो 7 तरी इश्यू आहा. हो पळय इश्यू. हें आतां हो इश्यू हितूनच घायलेलो आहा. हो इश्यू मेजर इश्यू. सगळ्या ग्रामसभांनी जाता हो इश्यू. कितें जाता, लोक पळय प्रपोजलां घालता ग्रामसभाक इश्यू घेवचे म्हणून, ती प्रपोजलां रिजेक्ट जाता. आनी हो हें रिजेक्टेड म्हणून हें लेटर मेवता. केन्ना मेवता? लेटर मेवता ग्रामसभा जाल्या उपरांत. सो लेटराचेर एपील पासून ना, तो इश्यू ना आनी ग्रामसभा आमच्या गोंयांत जायच ना. सो करेक्शन मोड आहा पळय, करेक्शन मेथड आहा पळय, मेथडूच ना. कित्याक रिजेक्शन म्हणून पयल्या सट्याक तुका लेटरूच मेवना. मेवलें पासून जाल्यार ग्रामसभा जावन मेवता. त्याच्या उपरांत मागीर ग्रामसभा जायच ना गोंयांत. सो दॅट मिन्स लोकांचे जे गांवांत इश्यू आहा एज पर द पंचायती राज एक्ट, ते कशे ग्रामसभान येतले? जे पंचायत मेंबर बसता आनी इश्यू तो रिजेक्ट करता प्रपोजलाक, आनी हो रिजेक्ट करता तो प्रपोजल आमी डायरेक्टराक मांडला. आतां 2 म्हयने जालो. त्या भायर डायरेक्टरान आमकां कितें सांगलेलें, तुमचे इश्यू आहा पळय ते आपल्याक टायम मेळना तुमकां एटेंड करपाक, आनी हें तें कोर्ट आहा, हें आहा तें आहा. ओके, टायम मेळना म्हणून तें सजेस्ट केलें आमकां. आमी डेप्युटी डायरेक्टराक मेळोना. आमी मेवली. डेप्युटी डायरेक्टराक मेवली. डेप्युटी डायरेक्टरान हेच आमचे पॉयंट्स समजून घेतले. तेणें एक लिस्ट ऑफ 9 पॉयंट्स केले. आतां हे 9 पॉयंट डेप्युटी डायरेक्टर आमकां सांगता तेणें ऑलरेडी डायरेक्टराक पुटअप केल्या म्हणून. आतां डायरेक्टराक तर पुटअप केल्यार हेजेर आमकां कितेंय जाल्यार करेक्टीव एक्शन केन्ना मेवतलें? आतां फॉर एग्जाम्पल आनी एक इश्यू आहा. हो आतां इश्यू आहा पळय तो, हो इश्यू आहा पळय तो अबावट GPDP, ग्राम पंचायत डेव्हलपमेंट प्लॅन आहा. ह्या प्लॅनाचेर एक गोंयच्या सरकारानूच एक मांडणी केल्या. ह्या मांडणेन एक स्टेट लेवल कमिटी आहा. ह्या स्टेट लेवल कमिटीचें हें पळय आमी RTI घातलेलें आनी आमी विचारलें कितल्यो मिटिंग्यो जाल्या स्टेट लेवल. कित्याक पयशे ते 300 crores आहा ह्या पयशांचे बॅकग्रावंड. आतां हे 300 crores हे बेश्टे उडोवपाचे सगळ्या गांवच्या आमच्या गांवच्या ग्रामपंचायतीचे पयशे ते. स्टेट लेवल कमिटीची मिटिंगूच तर जायना. डायरेक्टर मेंबर सेक्रेटरी स्टेट लेवल कमिटीची, चेअरमॅन चीफ सेक्रेटरी ह्या स्टेट लेवल कमिटीची मिटिंग जावंक ना अजून पासून. 2016 सावन आमकां फायनान्स कमिशनाचे पयशे येतात. सगळ्या पंचायतींक वयता आनी थिंगा मिस एप्रोप्रिएशन जालां. मिस एप्रोप्रिएशनाची कंप्लेन ऑलरेडी डायरेक्टराक पावल्या. डायरेक्टराक लेटर पासून गेलें की हे मिस एप्रोप्रिएशन जालां पळय तें मातशें इन्वेस्टिगेट करात. हिंगासर आमी विचारता कमिटीची मिटींग जावंक ना. कमिटीची मिटींग जावंक ना. सो मिटींग पासून तर स्टेट लेवलाची जायना. इन्वेस्टिगेशन आनी खंयचें जातलें? आनी ह्या पयशांचेय गजालीचें इन्वेस्टिगेशन जायना. ग्रामसभाचे सादें मॅनेजमेंटाचें इन्वेस्टिगेशन जायना. BDO रिपोर्ट बरयता DOP की एब्यूज आनी थ्रेटनिंग जालां जाल्यार पुलीस कंप्लेन करचें. म्हणजे ग्रामसभा आपयता पंचायत. आमी रिस्कार आमचो लायफ घालून ग्रामसभान वचपाचें आनी थिंगासर आमचेर एटॅक जालो जाल्यार आमी पुलिशेन वचपाचें. म्हणजे गव्हर्मेंट तर मिटींग तर आपयता आपली जाल्यार लोकांनी थंय वचून रिस्क घेवपाचो आनी मागीर पुलिशेन वचून कंप्लेन करपाचें.
There is no system that I should be protected when I go to Gram Sabha. I have to self-protect myself. आणि हो इशू तर आम्ही डायरेक्टराक पुट अप केला, डेप्युटी डायरेक्टराकूय पुट अप केला, जाल्यार हितून प्रिएम्प्टिव्ह एक्शन म्हणटा पळय ते गव्हर्नमेंटाचे कांयच ना. Then why we require rules and regulation? We have to hand over all the panchayat to all the dakus of Goa. सगळे डाकू हा पळय तेंकां पंचायतीन बसोवपाचे, सगळे पंचायत डाकू पंचायत करपाच्यो आनी हो आर्थूर बाबान सांगला पळय एक्ट आहा पळय त्या एक्टाक कांय व्हॅल्यू ना कित्याक डायरेक्टर तेजेर करेक्टिव्ह एक्शन करूंक जाय तो वचून एक्शन घेयना जाल्यार सिस्टम कोलॅप्स जाल्या. ग्राम सभाक मिनींग ना, प्रोपोजलां घालता पळय ती रिजेक्ट जाता आनी ग्राम सभान वचत जाल्यार तुजेर अटॅक जाता आनी तुजेर अटॅक जायत जाल्यार तूंच पळय. आनी अशें करून हें सगळें मिसमॅच जावन मॅस जाला आनी डायरेक्टर तर हितून पळयना जाल्यार वी हॅव नो अदर ऑप्शन बट टू थिंक ऑफ अ डिफरंट लेवल स्ट्रॅटजी. थँक्यू. आतां आमी आयकलां त्या प्रमाणे आमकां गोंयकारांक एक प्रश्न आसपाक जाय की हो DOP डायरेक्टर ऑफ पंचायत सिद्धी हलनकर ते आपलें काम करता हो काम चोर जावन फुकट पगार घेता काय? आतां ही जी DOP हायर पोजिशन आसा वयल्यान ते लिपोवन पावता म्हणून आमकां मॅसेज मेळ्ळा अपॉयंटमेंट घेता तेन्ना. आतां फेब्रुवारीन कंप्लेन दिल्लें, जुनाचे मिडल जालें, तरी पासून एक्शन ना. आतां हे जोडले हायर पोजिशन आसात ते DOP विजिलन्स डिपार्टमेंट सेम स्टोरी, कितलीय कंप्लेनां बरय ताचेर कांयच एक्शन जायना. हांकां सिंगापुरा भाशेन तेमी जशे हायर पोजिशन आसात तांकां जाग्यार हाडलोले तशे गोंयकारांनी हांकां जाग्यार हाडपाक जाय. थोडे फाटी कानोली गांवांत थोडे गोंयकार भायर सरोन तेमी इल्लिगलिटीचेर आवाज केलो, ताका आमी थँक्यू म्हणटा. तशें जोरी तर दुसऱ्या गांवांनी गोंयकार भायर सरले जाल्यार हे हायर पोजिशन आसात तांकां सगल्यांक जाग्यार हाडूंक मेळटा. पूण पयलीं आमी गोंयकारांनी जाग्यार येवपाची गरज आसा. दुसऱ्यांक जालां, म्हाका कित्याक पडलां हो एटिट्यूड आमी सोडपाक जाय. एंड रिमेंबर, there are no heroes. Collective power of ordinary Goinkars can bring about the change. And if we are committed, then yes, we can do it. Thank you. Anna Gracious from Chipwell. आता पयलीं सुद्दां हांव स्पेशली म्हाज्या प्रॉब्लमाक लागून हांव DOPक मेळिल्लें तेन्ना म्हाका सांगलें डायरेक्टर ऑफ डेप्युटी डायरेक्टराक मेळ म्हणून. आनी म्हाजो इश्यू हो आसलो की म्हाका ग्रामसभान फ्रिली उलोवंक मेळना आनी हे कन्वेनर हें नांव मिसयूज करता म्हणून. आनी म्हाजें कन्वेनराचें काम कितें काय म्हणून हे प्रश्न वयल्या वयर येताले आनी म्हाका न्हय त्या इश्यूजाक म्हाका अटॅक करताले. आनी ही कंप्लेन म्हाजे डायरेक्टर ऑफ पंचायता कडेन आसा आनी हांवें म्हाज्या कंप्लेनार विचारलां वॉट इज माय रोल तें तुमी म्हाका सांगचें म्हणून. आयज पासून डायरेक्टर ऑफ पंचायतान म्हाका एज अ रिप्लाय दिवंक ना. सेकेंड आमी जावं सेसील बाय जावं एल्सा बाय आमी येवन आमी एक कंप्लेन दिल्ली आनी आमचे सगळे ग्रिवियन्स आमी दिल्ले डायरेक्टर ऑफ पंचायता कडेन. तितून हांवें स्पेशली आमी मेन्शन केले ऑब्जर्वराचे. इतले आमी मेन्शन केला आसतना हो जो BDO एका क्लार्काक जो पंचायतीचो क्लार्क आसता ताका अपॉयंट करता जाल्यार हांव विचारता फाल्यां तूं स्वीपराक घाल तें जातलें. आनी फॉर्मेट हे कितें नांवांचें फॉर्मेट, हे फॉर्मेटाक कितें आहा व्हॅल्यू आहा? आमचो प्रमोद सावंत सांगता सरकार तुज्या दारा लागीं. आयज पळय आमी सरकाराच्या दारा लागीं आसा आनी हो सरकार कांयच करिना जाल्यार म्हाज्या हिशोबान ग्रामसभा सगळे बंद करा. जरी तर आमचे विचार मांडूंक आमकां हक ना जाल्यार ग्रामसभा बंद करात. हे आमचे कुस्तारी हे पगार घेता. आयज ग्रामसभा चलता आनी पंचायतीन इश्यू जाता म्हण आमचे टॅक्स पेयराचे पयशे आमकां घेता. ही डिपार्टमेंट बंद करा. तुमकां 2-2, 3-3 म्हयने जाता रिप्लाय दिवपाक. म्हाज्या पंचायतीन ऑब्जर्वर आसता एक क्लार्क, फाल्यां तुमी स्वीपर घालपाक तुमकां गव्हर्मेंटाक कित्याक इतले इंटेलिजंट स्वीपर देखून आसूंक शकता. इतलेंच हांव मागता हे फुडें आमी अशें चलोवंक दिवचें ना. आनी पंचायत राज एक्ट जशें आमच्या आर्थूर बाबान सांगला न्हू, आय अपील टू ऑल द मेंबर्स ऑफ ऑल द पंचायत मातशें एक
दीस आम्ही थारावया आणि तो पंचायत राज ऍक्ट बुक नो आझाद मैदानात ना तो रांगा आम्ही लासून उडवूया कारण त्याचा उपयोग काहीच ना. थँक्यू. सिंपल गजाल आसा की आमी काही दीस पयलीं सिद्धी हलगणकर ही डायरेक्टर जी आसा हाका मेळ्ळें आनी तियेन आमकां अश्युरन्स दिल्लें की आपूण तुजो प्रॉब्लेम इश्यू रिजॉल्व करता. अशें दिसलें की बाबा इमिजिएटली विदीन 2 days तो इश्यू रिजॉल्व जातलो. आतां म्हाका कळना की इतल्या ग्राम सभेक आमी व्हॅल्यू दिता म्हणजे सरकार जो भोव मारता पळय सगळ्यांक सांगता पळय आयज हें सिच्युएशन एक ग्राम सभे मेंबराक हांगासर येवचें पडटा कंप्लेन करपाक हांगासर येवचें पडटा आनी अजून पर्यंत ताका रिप्लाय मेळना. हांव एक सरकाराक सांगता एक काम करा 196 पंचायत ग्रामसभा आहा न्हू ते घरां आहा पळय पंचायत ग्रामसभा घेयनाका पंचायतूच काडून उडया आनी कितें करा ती पंचायती आसा पळय तशेंच मोदी जो बाकीचे सगळे विकत सोडला पळय आपले गव्हर्मेंट टॅलिकॉम आनी रेल्वेज विकत सोडला पळय हांगासर विका कित्याक गरजूच ना. जरी तर ग्रामसभेक एक मेंबर येवन तर उलोवपाक शकना आनी आपलो पुटअप करपाक शकना आनी थंय गुंडा राज चल्लेले आसा पंचायतीन जाल्यार आनी फायदो कितें त्या घरांचो कितें तरी व्हॅल्यू मेळटलो तुमकां त्या कार्डान मागीर तुमचें पोट भरा. कित्याक आज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार सिस्टम कंप्लिटली फेल जाल्ली आसा. आतां म्हाका एक कळना हे एंड्रिया पेरेरा म्हणून जे डेप्युटी सरपंचाचे बायल मिसीस ओके ही आता लेटर कोणाक बरयता डायरेक्टर ऑफ हे डिपार्टमेंट गोवा पॉलिटेक्निकाक बरयता. कोण मामा आनी मामी बसला थंयसर तुजी हे कोण लेटर म्हाका सांग डायरेक्टराक लेटर बरोवपाचें हेतून कितें आहा इश्यू जाला ग्रामसभेन इश्यू ग्रामसभेन जें कितें जाला पळय डिस्कशन ग्रामसभेक डायरेक्टर ऑफ पंचायत जाल्यार मॅक्झिमम जो क्रिमिनल ऑफेन्स पळय पुलिसाक हे कितें हे हॅरेसमेंट ते काम थंयसर करता म्हणून थंयसर तेजे एक्शन घे म्हणून सांगपाक आमी गोंयकार ओगी रावपाचे ना. हे तुमचे जे कंट्रोल जे आहा पळय डायरेक्टराक सांगूंक सोदता आनी प्रिंसिपलाकूय हांव इंटिमेट करूंक सोदता की बाबा ह्या लेटराचेर जरी तर म्हणजे इनडायरेक्टली सांगता की भुरग्यांनी ग्रामसभा अटेंड करप ना भुरग्यांनी क्वेश्चन करप ना जे ते सांगता पळय जे काय मोडकेकार निवडून आयिल्ले आहा पळय जे मोडकेकार सांगता पळय ते आयकपाचें जे क्रिमिनल जे निवडून आयिल्ले आहा पळय तेंचें आयकपाचें. म्हणजे ही गजाल आहा पळय जेन्ना म्हाका दिसता की जे आतां आर्थूर परवान सांगलें आहा की तो पंचायत एक्ट आनी कित्याक जाय पंचायत एक्ट डायरेक्टरान स्वता पंचायत एक्टाक उजो घालपाचो आमी न्हू कित्याक ती रिस्पेक्ट करीत ना तिका खबर सुद्दां बाबा कितें चल्लेलें आहा तें. वेन पब्लीक ग्रिवियन्सीस आमी प्रॉपर ड्राफ्ट करून डिफरंट पंचायतीचे इट इज फ्रॉम द नॉर्थ गोवा टू साऊथ गोवा आमी सांगता बाबा बेबद्या भितर सरता मुद्दम पियोन घालून हाडून तांकां ग्रामसभेक भितर हाडटा कित्याक 2 वरां तांकां बिजी टायम काडपाक जाय आनी ताच्या नंतर तांकां कांय चॅक ना कांय ना कोणूय येवन कितेंय उलयता आनी जे अजेंडा आसा पळय ते डिस्कस करपाक शकना. सो आनी पंचायत ग्रामसभेक कित्याक लागून वचपाचें म्हणल्यार बोवा मारपाक पंचायतीन व्हरपाचें जाल्यार फीश मार्केटान ग्रामसभा दवरपाची थंय सगळ्यांच्याक बेस्ट म्हणटा ज्यो पंचायती ग्रामसभा आहा पळय त्यो व्हरा आनी फीश मार्केटान दवरा. कित्याक आयज डिसिप्लीन ना सिस्टम सगळी पाड घातलेली आसात आनी हांव इतलें सांगूंक सोदतां की हे जे चल्लेलें आहा पळय हेजी डेप्युटी सरपंचाची जी बायल करता पळय कंप्लेनी घालप हें आनी प्रिंसिपला कडेन कंप्लेनी पावप तेज्या कामार कंप्लेन म्हणजे ताणें वचप ना ग्रामसभेन हें कितें चल्लां. एक एक्टिविस्ट म्हणटाले मरे तुमी हे जे आहा पळय हे एक्टिविस्ट म्हणटाले अशे खुबशे एक्टिविस्ट जे आहा पळय हातूनय हांव तुमकां सांगूंक सोदतां हे जे सो कॉल्ड एक्टिविस्टाक लागून बाकीचे जेन्युअन एक्टिविस्टांची नांवां पिड्ड्यार जाल्लीं आसा हे एक्स्टॉर्शनिस्ट आसा. आणि आज हे सिस्टम तू एक्टिविस्ट म्हणटा हे जे क्लेम करता पळय पंचायतीन की आमी एक्टिविस्ट हांव आतांच तुमकां सांगूंक सोदता ही वॉज अ बीजेपी एजंट आनी हे एजंटान थंय पाड घातलें खंय जे हांगासर कितें म्हणटा ते आमचे बांबोळे जी शॉपां हाडलेली पळय थंयसर सरकाराचो एजंट म्हणून थंयसर वचून प्रोटेस्ट करप लोकांक थंयसर जालो इश्यू रिजॉल्व तांचो. आयज तूं पंच मेंबर जालो एट द एंड ऑफ द डे कितें पंच मेंबर जावन तुमी हे जे आमी डिमांड फुलफील हे करताले पळय झगडटाले म्हणून तें लायनीर आसा तूं ना. आयज तुमकां कळटलें की बाबा हे सिस्टम जे आहा कंप्लिटली काबार जाल्ली आसा आनी हांव सरकाराक विनंती करता डेप्युटी कलेक्टर सॉरी आमच्या डायरेक्टराकूय क्लियर मेसेज दिवंक सोदता की बाबा हेच्या फुडें आमी खपोवन घेवपाचें ना. आमी आयज तूं धांवला जाय तेय दिसा आमकां तूं म्हणपाले बिजी आहा म्हणपाले पूण कितले फावटी म्हणून धांवतले आमी एक क्लियर करूंक सोदता एकदा डिपार्टमेंटान भितर सरले जाल्यार मागीर एरेस्ट सुद्दां जावं डिपार्टमेंट बंद करचें पडलें पडो पूण हांगासर आमी बसलेले उठपाचें ना. हेच्या पयलीं तूं जाता तितले बेगीन हें एक्शन घेवचें आनी आमकां प्रॉपर सोल्युशन दिवचें. First of all, you can see that different people from different panchayats have come today to raise, concern what's happening right now in our very Goa. It's sad to see that in spite of having director of panchayats, our problems are not being solved, and that's why we have to come here to this center.
I think so. We as citizens, we have this Gram Sabha for one reason, so that people collectively can take decisions for the village. And when the decisions are not being implemented, that's when the frustration comes up. You all might call us like, we're activists, we have problem, when we come, part potta, we are concerned about our village and we are concerned about what is happening. That's why we come forward. First and foremost, when Gram Sabhas are held, the observer, as Anna has said, is not up to the caliber. They send a clerk who's not even higher than the sarpanch, who can take and give a proper observation of the meeting. If there are fights, if there are arguments, if there is some kind of important discussion, there is no. If you see that observer list, it is very plain and simple, and it doesn't have any standard. Really, even the person who we came to meet was shocked. I think so. He said, "This is an old one. There is a new format." Even he was not aware that this format is being used. So we don't know whether the panchayat is using the proper format or these observers. Which format are they using? Secondly, is camera. Even in Talegaon, I am representing now from Talegaon Panchayat. There is still no camera person who comes and record, which is appointed by the panchayat, which is a big flaw. This is mandatory that has to be done, and I'm telling you, I have personally recorded because they do not get recording, and the minutes of the meeting are not proper. They are incomplete. Secondly, what minutes were discussed of the previous meeting, there is no action report on it. So what is the plan of taking resolutions, taking all the things, saying that we want to protect our fields. We are saying that do not fill fields for construction. Resolution is taken, but we can still see field filling happening. Still, panchayat is giving NOC. So where is the seriousness of the panchayat? Does our panchayat have a backbone of its own, or they are following the MLA's rules and regulations? Because our NGPDA chairperson is Jennifer Montserrat, the revenue minister is Montserrat, and our sarpanch is handcuffed because he can't do anything. He just gives NOC for any side project. If you go and see, hill cutting is happening, field filling is happening, roads are being built in between the fields, resolution are taking. We've even passed a resolution right now saying that stop all construction work in our Talegaon village because there's scarcity of water. This particular rains have not yet started. Today's what date? Today's the 14th of June. Tankers are not available in and around Talegaon. I don't know what's happening in the other villages, but I'm telling you, Talegaon, and more construction is coming up. Swage is being left. Still nothing is done. Plus committees. We've had only one insisting. I've had a road safety committee meeting. What about the other committee? I've been asking and inquiring with all the panchayat. They already have a committee set up. They've already had meetings. They already have ID cards. We have not even had any other. 6 categories are there. They are not calling for meetings. They are not intimating people properly. So where are we as a Talegaon panchayat? So I'm happy that today all the panchayats and people are coming together as one, so that we can take this, to the higher ups and to the government and to the CM and to the Minister of Panchayat. We people are concerned about the village and we are worried about the future and the future generations. What are they going to get? So please requesting Siddhi, who is the main person over here, she's got double charge. Please stop that. Keep one person appointed so that when concerned people come to her, that she's there available and there's someone to attend our grievances and have it solved. Please don't have this double, charges being given to her because she can't handle it. Or if she sees that she runs away, I don't know. But today so many members are come here and she is not there again, which is a sad situation. So please look into this and have a solution for all the panchayats and people who are watching. Please raise up issues, come out. कित्याक आयज आमी आवाज करिना जाल्यार आमचे गोंयाक आवाज जातले.